काणकाबान श्री सिद्धपुरुष नारायण देवस्थानाची 21 डिसेंबराक जात्रा जातली। ह्या निमतान 150 कलाकारांचो आस्पाव असलेले छावा हे नाटक जातले अशे देवळाचो अध्यक्ष महेश कोरगांवकारान पत्रकार परिशदेत सांगले। गोंयांत जाणता राजा नाटक झालें तेन्ना आमकांय तशें नाटक करचें अशें दिसतालें, पूण आतां योग येयलो आनी आमी छावा नाटक करपाक घेतलें। महेश कोरगांवकारान सांगलें, आयकात। गोंयांत जेन्ना जाणटा राजा नाटक जाल्लें तेन्नाच अशें दिसतालें की अशें एक नाटक आमी केन्ना तरी करचें म्हणून, पूण तें कितलें त्रासदायक आसा हें आमी जेन्ना आतां करूंक गेले तेन्ना आमकां तें कळोन चुकलें। फक्त 1 म्हयन्या पयलीं आमी रिहर्सल सुरवात केली ह्या नाटकाची। सर आमकां मेळ्ळे, तेंचे कडेन स्क्रिप्ट आसली, रिकॉर्डिंग ऑडियो आसलो आनी आमचें नशीब बरें आसलें की एक बऱ्या वेळेचेर आमकां सरा कडेन कॉन्टॅक्ट जालो आनी तेणी ती स्क्रिप्ट दिलें आनी रिकॉर्डिंग दिलें आनी इमिजिएटली नॅक्स्ट आयज उलयलें आनी फाल्यांच्यान आमी प्रॅक्टीस करपाक सुरवात केली। कांयच तयारी नासली तेन्ना, मातूय आमी विचार करूंक नासलो म्हणजे कितें तें, आनी इमिजिएटली दुसऱ्या दिसा सरान सांगलें करया मरे चल फाल्यांच्यान सुरू। आमचे कडेन तेन्ना नाटकाक सजेशे कलाकारूय नासले। आमी पयले 8 दीस फक्त कलाकारांची एकठांय करपाकूच गेले। मागीर म्हाका उगडास आसा, हांवें सड्यान वचून मिटींग घेतली, मयड्या वचून मिटींग घेतली, कुसका वचून मिटींग घेतली, पर्रा घेतली, वेल्ला घेतली, आसागांव घेतली, कांय शिवोलच्या भागांनूय गेल्या आनी हांगा सगळे कडसून जमवा सुरू जाली। आनी पयले 8 दीस तर आमी फक्त जमवूच करताले आनी सर येतालो तेन्ना आमचे कडेन कलाकार नासताले। वेगळे तरेचे प्रेशर मावंट जाल्लो की जमतलें काय ना। पयलीं आमकां दिसलें की सगळे जाण हिरिरीन भाग घेतले, पूण मागीर कामाच्या निमतान भुरग्यांच्या स्कुलां, बायलांचे आनी कितें उपक्रम, लग्नां आनी ह्या हितून डिले जात गेलो। तशें पळोवंक गेल्यार आमकां 15 दीस सुद्दां सारकी रिहर्सल करपाक मेळना ह्या नाटकाक, पूण सगळे जाण उमेदीन आतां येतात, टायम काडून येतात। अजून पासून आमचो जो संच जाला वो 140 ते 150 मेरेन लोकांचो संच आसा। तितून कलाकार आसा जे प्रामुख्यान भुमिका करतले, मॉप सीन आसा, डान्स आसा, थोडे सैनीक ह्या रुपान आसा आनी वेगवेगळे आसा। तितून आमकां एक जमेची बाजू म्हणजे आमचे कडेन चारी डेकोरेटर्साचे प्रवीण च्यारी आसा, सो त्यामुळे स्टेज घालपाक आमकां आनी सगळे हो सेट उबो करपाक आनी बाकीचे जाणकार आसल्या कारणान आमकां ते आनी तेचेर जे आमी हायर करून कोणा कडसून करून घेतले ते एक आमकां जमेची बाजू आसा की तो आमचेच आसल्या कारणान ते आमकां हांगाच सेटअप करपाक मेळ्ळें। फाटली 1990-93 पासून हांव नाटकां करता, महानाट्य जवळ जवळ 40च्या वयर महानाट्य जालें। जाणटा राजा गोंयांत येवच्या पयलीं हांव महानाट्य करतालो 700-800 भुरग्यांक घेवन बोडगेवार हायस्कुलाचेर। तशीं हांवें गोंयांनी नाटकां केल्या, दमणान केल्या, दिवाक केल्या, राजस्थानान केल्या आनी योगायोग येयलो की राजेश आसा आनी महेश आसा की तेंच्यांनी म्हाका हांगा कॉन्टॅक्ट केलो। तशें पळोवंक गेल्यार हांव गांवांनी चडशीं नाटकां पसून वचना, खंय तरी कंपिटिशनाक आसत जाल्यार वयता, पूण हेंच्या दोगांचो म्हाका स्वभाव बरो दिसलो म्हणून हांवें तांकां येस म्हटलें। आनी हांगा येयलें वातावरणूय बरें आसलें, पयलीं पळयलें सगळ्यां कडेन आनी नाटक सुरवात केली। सराचो क्वेश्चन आसलो की छावाची स्टोरी कितें। मेन जेन्ना हांव नाटक हातीन घेता ती नाटक लोकां पर्यंत कशें पावतलें। आतां छावा हें संभाजीचें नाटक जावन आसा। संभाजी स्टोरी चडशा आमच्या भुरग्यांक पिढी आसा तांकां खबर ना। गोंयांत संभाजी खंय येयल्लो, केन्ना येयल्लो, कित्याक लागून येयल्लो, शिवाजी केन्ना येयल्लो, खंय येयल्लो, आजून आर्टिस्टाकूच खबर ना। सो ते उलयता हांव तांकां सांगत वयतालो तो सातिस्तेव दोंगरार येयल्लो, ते पयलीं न्हंयन येयल्लो, शिवाजी कोलवाळे येयल्लो, मागीर शिवाजी आडपय तेवटेन दुर्भाट येयल्लो, मागीर तेणें मर्दनगड घेतलो आनी अशें खुबशी हिस्ट्री आसा। ह्या नाटकाचे द्वारे ती हिस्ट्री सगळ्या लोकांक कळटली। शिवाजीचें बालपण कशें गेलें, तिची आई केन्ना मेली, देवाज्ञा जाली, मागीर ताका कोणें पोसलो, तेचो ल्हानाचो व्हड तो कसो जालो, तेचेर ल्हानपणा पासून बरे संस्कार जाले आनी लोकांचे वायट हितूर ताका कसो वायट दाखयलो, हें सगळें ह्या नाटकान पळोवपाक मेळटलें।
सो गोंयांत सुद्दां येवन तेणी मर्दनगडार लढाई केली. मर्दनगडार पुर्तुगीजां कडेन फायट दिली आनी तेणें ती शपथ घेतली की आपूण हांगा येतलो आनी तो येयलो. पूण कांयच काळात तेवटेन तेणें औरंगजेबान तेचेर एटॅक केलो म्हणून परत तो रत्नागिरी गेलो आनी ताका धरलो आनी थंयच्यान ताका मारीत येयलो आनी लास्ट तेचें कितें जालें हाल तें सगळें आमी दाखयल्लें आसणार. सो फूल स्टोरी संभाजी तुमकां ही खरी पळोवंक मेळटली हांगासर.